Srimati Nelly Roberts, Administrator of GPRSC, to kindly escort our guest of honor, Shri Praveen Alekar, up on the dais. Requesting Srimati Diksha Kalurkar to please present our chief guest with a token of our love. Please put your hands together. I now request Srimati Nelly Rodriguez to kindly present a token of love to our guest of honor, Shri Praveen Alekar. Please put your hands together, everyone. Requesting Srimati Geeta L. Karam, North Goa District President, to kindly escort Shri Prasidh Naik up on dais and present him with a token of love. I now request Anjali Naik, Vice President of GPRSA, to kindly escort the Managing Committee members up on the dais. Srimati Niharika Mandrekar, Treasurer, Srimati Sanisha Turaskar, Secretary, Srimati Manisha Naik, Joint Secretary, and Srimati Anita Thola, South Goa District President. And the Sarpanch of Sukur Panchayat, Ms. Srimati Sonia, to kindly come up on the dais. I now request Srimati Seema Khadwe, Vice President of North Goa District Committee, to escort the District Committee members up on the dais. Srimati Rajeshri Kale, Secretary, Srimati Devyani Kawas, Joint Secretary, Srimati Kavita Naik, Joint Treasurer, to kindly come up on the dais. I request Srimati Safar Patti to kindly present a small token of love to all our dignitaries present on dais. Please put your hands together, everyone. I now invite the North Goa District President, Srimati Geeta L. Karam, a dynamic leader, the backbone of this committee, who has been tirelessly working for women empowerment and grassroots development. Her voice echoes the strength of vision of North Goa. Moktyan Kalyamaram, Srimati Geeta L. Karam, I request her to welcome the gathering. Good evening. I Guru Purnima. त्या निमतान सगळ्यांक गुरु पौर्णिमेची शुभेच्छा. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान कमिटीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक योगदान दिता. आयच्या आमच्या प्रोग्रामाक आमचे मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे ट्युरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे सर. सर तुमकां वेलकम. तशेंच आमचे मदीं आसात पेडणेचे आमदार श्री प्रवीण आलेकर, जे आमच्या मदीं पयलेच फावट येयल्ले आसा. सर तुमकां वेलकम. तशेंच आमचे मदीं आसात डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायत साउथ एंड अंडर सेक्रेटरी पंचायत श्री प्रसिद्ध नाईक. सर तुमकां वेलकम. आमचे मदीं आसात व्हिडिओ बार्देस श्री प्रथमेश शंकर दास. सर तुमकां वेलकम. आमच्या गोवा पंचायत महिला शक्तीची एडमिनिस्ट्रेटर नेली रॉड्रिगीज, आमची प्रेसिडेंट दीक्षा कालोलकर, मॅनेजिंग कमिटी मेंबर्स, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी मेंबर्स आणि प्रेस मिडिया, तशीच हांगा आशिल्ल्या भितर सरपंच, डेप्युटी सरपंच, सगळे पंचायत मेंबर आणि जमलेल्या सगळ्यांक मायमोगाचो योगा. आयज आमी हें फंक्शन करपाक कारण की आमची झेडपीच आसा ते थोड्याच दिसांनी तेंचे टर्म काबार जाता. आमी महिला शक्ती काम करता आसतना तेंच्या बरोबर आमी पंचायत मेंबर म्हणून खुबशें काम केलें.
खूपशे प्रोग्रामूय केले, खूपशे विचार मांडले, लोकां खातीर बायलां खातीर कशें एम्पावरमेंट करपाचें ते आमी केले. पण आयज खंय तरी आमी तांकां गूड बाय म्हणपाचो टायम येयला. म्हाका दिसता तेंच्यांनी अशेंच फुडें काम करचें. आमकां खबर ना की इलेक्शनाक बसतली, निवडून येतली आनी आमच्या मदीं येतली काय ना, पण एक बॉन्डिंग तयार जाल्लें, एक फ्रेंडशीप तयार जाली. सो आय विश यू देम ऑल द बेस्ट. तशेंच आयज हांगासर नितीन परेरा यांच्यांनी वर्कशॉप आमी ताका आपयला, वर्कशॉप दिवपाक सायबर क्रायम एंड ऑनलायन फ्रॉड. तुमकां खबर आसतलें की आयज काल खुबशे अश्यो गजाली जाता, पेपरारूय येता, एक दोन अश्यो आसतात फटयले गेले वयता. आनी अशा तरेचे हे जेन्ना डिजिटल आमचे सगळें जाता तेन्ना अशे फ्रॉड्स चालूच आसतले. तेन्ना सगळ्यांनी लक्ष रावचें, अलर्ट रावचें आनी हांगासून एक बरी इन्फॉर्मेशन तुमकां दिली गेली वयतली ती तुमी शेअर करची अशें मागता. तर परत एकदा आमच्या माचेर आसलेल्या सगळ्यांक आनी आमच्या मदीं आसलेल्या सगळ्यांक गुरुपौर्णिमेची शुभेच्छा दित्या आनी देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं मॅडम. I now call upon a woman of unwavering commitment, quiet strength and inspiring action. She is a true torchbearer of change. मोठ्यान ताल्यो मारून श्रीमती दिक्षा खनोलकराक येवकार दिवचो आनी दोन उतरां उलोवपाक फुडें आपोवचें. नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान आणि वर्कशॉप ऑन सायबर क्राइम्स अँड ऑनलाईन फ्रॉड्स, त्याचबरोबर फेलिसिटेशन अँड अवॉर्ड सेरेमनी ऑफ थेरपी मेंबर्स आणि बेस्ट परफॉर्मिंग ब्लॉक ऑफ नॉर्थ अँड साऊथ गोवा ह्या प्रोग्रामात आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे माननीय पर्यटन, माहिती आणि तंत्रज्ञान मंत्री श्री रोहन खंवटे सर हांकां येवकार. त्याचबरोबर आमचे पयलींचे MLA तशेंच GHRSSIDCचे चेअरमॅन श्री प्रवीण आलेकर सर, तशेंच साऊथ गोवाचे डेप्युटी डायरेक्टर प्रसिद्धी नायक, तशेंच म्हापसा BO आमचे प्रथमेश शंकरदास आणि आयच्या ही कार्यावळ घडोवन हाडपी आमच्यो GPMSच्यो उत्तर गोंय जिल्हा अध्यक्ष गीता परब, आमची प्रशासक नॅनी रॉड्रिगीस, तशीच आमची मॅनेजिंग कमिटीची म्हजी सगळी वांगडी, त्याचबरोबर नॉर्थ गोवाची कमिटी आणि सगळे हांगासर उपस्थित आशिल्ले साऊथ गोवाचे ZP मेंबर्स, ब्लॉक प्रेसिडेंट्स, सेक्रेटरीज, तशेंच पंच मेंबर, सरपंच हांकां सगळ्यांक हांव आज गुरू पौर्णिमेच्यो शुभेच्छा दिता आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाक येवकार दिता. आज आमी महिला शक्ती प्रोग्राम अशी ही महिला शक्ती आज खूब फुडें पाविल्ली आसा. कित्याक आज आमी महिला शक्ती खुबशे कार्यक्रम फुडें घेवन फुडें पाविल्ली आसा. आज फाटीं आमचे प्रोग्रामी थोडे पयलीं जाताले, पूण आतां आमचे माननीय CM प्रमोद सावंत सर हांच्यांनी आमकां फंड दिल्या बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता आनी हे आमकां आयज कार्यक्रमूय बरे करपाक मेळटा. त्याचबरोबर आमचे पंचायत मिनिस्टरूय आसा, तेंच्यांनी आमकां खुबसो हेल्प केलो. फाटीं आमी हांगासर आउटरीच प्रोग्राम ह्या हॉलान घेतिल्लो तेन्ना आमचे सर रोहन खंवटे सर आयिल्ले, तेन्ना तेणी आमकां सांगलें तुमी सरकारा कडेन मागा, कित्याक आमचे प्रोग्राम अशे बरे जाले. आमी मेडिकल कॅम्प्स घेतले, मसाला कॅम्प्स, खुबशे कोर्सीस घेतले आमी ह्या हितून. आमी कित्याक तर आमची बायलां ही आज फुडें सरपाक जाय. त्याचबरोबर आयज हो कार्यक्रम आयज मुद्दामून एक तुमकां आयज हो एक प्रोग्राम आमी हांगासर दवरला. सगळ्या
म्हणजे जे फ्रॉड जाता हे फोनांचे आमी बायलां सदांच शादून रावपाक जाय, कित्याक आयज खुबशे फ्रॉड जाल्लेले आसा, ताका लागून ते आमच्या मदीं आसा. तुमकां टॉक दिवपाक आयिल्ले आसा मिल्टन परेरा, हांचेय बी हांव येवकार दिता. कारण की आयज सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणल्यार आयज हांगा जमिल्ल्या सगळ्या वेंचून आयिल्ल्या बायलां प्रतिनिधी ताज्या सावन हांव म्हजो येवकार ह्या कार्यावळीक म्हाकाय उपस्थित रावपाक खूब अभिमान दिसता. तुमचे जैत हें तुमच्या सामर्थ्याचें, तुमच्या समर्पणाचें आनी तुमच्या समाजान तुमचेर दवरिल्ल्या विश्वासाचो पुरावो आसा. तुमी तळागाळांतल्या बदलाचे मशाल वाहक आसात आनी गोंय पंचायत महिला शक्ती अभियान तुमच्या वांगडा आसा. आयज तुमचें यश मनोवपाक आमी एक म्हत्वाचोय विशय संबोधीत करतात, तो म्हळ्यार सायबर गुन्यांव आनी ऑनलायन फटवणूक. ह्या डिजिटल युगान भौशीक प्रतिनिधी म्हणून आमचें काम ऑनलायन जालां. तंत्रज्ञान आमकां आमच्या लोकांची बरी सेवा करपाक आदार करता आसतनाच नवे आव्हानय हाडटा. फुडारी म्हूण जागृत रावन म्हायती दिवप हें आमचें कर्तव्य. आमचे IT मंत्री श्री रोहन खंवटे आयज आमचे वांगडा आसा त्या बद्दल खूब खोस भोगता. डिजिटल जगान सुरक्षीतपणान भोंवपा खातीर गिन्यानान स्वताक सशक्त करपा खातीर ही कार्यशाळा म्हणजे एक म्हत्वाचें पावल आसा. स्वताची राखण करपाक शिकून आमी आमच्या समाजाची आनी आमची जपसालदार आशिल्ल्या भौशीक वावराची राखण करपाक शिकतात. उत्तर गोंयच्या पंगडाक परत एक फावट परबी दिता आनी आमी सगळ्यांनी सक्रीयपणान वांटो घेवया, तज्ञां कडल्यान शिकया आनी धैर्यान बुद्दीन आनी आतां डिजिटल सुरक्षा घेवन फुडारपण चालू दवरुया. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोंय.